सगळीं उबी रावया. सुरवातेक कॅन घेवया. A7 पेज 4 A7. देवाच्या दोंगराचो लोया, ताच्या मंदिराचो मोया. देवाच्या दोंगराचो लोया, ताच्या मंदिराचो मोया. Sorbesporaco porwo, so dobra porozwodo. Sorbesporaci młody, sobie porozwozwody. Dewacia dobra coluja, tacia मंदिराचो मोया. देवाच्या दोंगराचो लोया, ताच्या मंदिराचो मोया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आयज आमी आमच्या शेपाय शेमायचो आनी जाणट्यांचो दीस समोरमता. ह्या सेवा धर्माचो विशय शेपाय शेमायचो आनी जाणट्यांचो मोग ओळखून घेवूंक आमचेशी राव जेजू. दोर मिसा बलिदाना वरवीं जेजू आमचेशी रावता, आमकां सांगात दिता आनी गोठायन व्हरता. पागिवोंत कोलकाताची तेरेसा म्हणटा, जाणट्या आनी पिडेवंता सोबें हांव जेजूक पळयता. तोर आमी आमच्या शेपाय शेमाय आनी जाणट्या सोबें जेजूक पळेवूंक, तांकां मोगान वेगोवंक आनी ती आमकां देणे म्हूण वळखून तांकां खरोच तो मान आनी रेस्पेद आमी दिवूंक आयच्या मिसान देवाची कृपा मागुया. मोगाल बाबा भयणीनो आनी शापाय शामायनो आनी जाणट्यानो, आयज आमी हो दीस खेरीत भाशेन तुमचे पासत ह्या मिसांत आमी मागता. शापाय शामाय आनी जाणटी जावन आसा खांबे आमचे घराचे, आनी ह्या पवित्र सभेंत तुमकां खेरीत भाशेन आयज आमी तुमचे पासत मागता. जेजूचे नीज आमी पाटलावदारां सगळीं, आनी जोखीम आनी आन आमच्या दोळ्या मुखार धरून जेजूचे शापाय शामाय खेरीत भाशेन आपले जिवितांत जेजूक सायड कुडीक देखीचे जिवीत ते जावंक पावले. आमचे कुटुंबांत तुमी शापाय आनी शामाय जावन आसा आमची ग्रेस्काय. आयज आमची संदेशकारां आनी आमची दोतोनीची भुरगीं हे दीस खेरीत भाशेन तुमचे पासत घडोवन हाडलां. हे आख्खे मिसाची मांडवळ आमची दोतोनीची भुरगीं करतल्यो आनी तुमचे पासत आमी मागून खेरीत भाशेन आमचो मोग तुमकां दाखोवन करतात. तर म्हजी येवकार तुमकां आनी तेच भाशेन आमचो फादर मायकल आयज SVDचो आमचे मोदें हे खेरीत भाशेन मिसाची संबरमणी आमकां इंतेसांव आमचे इंतेसांव पासत तो भेटयतलो. जशी पयलीं आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां, हो आयचो दीस शेपाय शमायक आनी जाणट्यांक भेटयलेलो दीस. ती जावन आसा जशें पयलीं फादरान आमकां सांगलां, खांबे आमच्या घोराब्याचेर. पूण एक जायते फावटी आमी तांकां फावो तो रेस्पेद मान दिवंक ना.
देवा लागीं बोगसोणें मागुया. तेच परी आमी जाणटीं कशीं घरांतलीं शेपाय शेमाय कशीं आमी घडयेक जाणा जावन ओर नेणारपणान घरांत आसलेल्यांक दुखयलां आसतलें देवा लागीं करीतपणी बोगसोणें आमी मागुया. मोगाळ जेजू आमची शेपाय शेमाय आनी जाणटी जावन आसात आमची गिरेस्तकाय आमच्या कुटुंबान, पूण तांचो मोवाळ मोग तांची शिकवण गूण आनी तत्वां आमी नाकारल्या आमकां बोगोस सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलोत कोर. सोम्या जेजू आमच्या शेपाय शेमाय आनी जाणट्यांक आमचो वेळान सांगात दिवंक ना, तांच्यो गरजो वळखून घेवंक नात. आमी चुकल्या क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलोत कोर. मोगला जेजू आमच्या शेपा शेमाचे जाणटे पिरायेक आनी पिढे वेल्यार ताची सेवा आनी तामकां आदार दिवंक ना आमकां बुगोस सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलोत कोर. सोद पोदिवदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. O nåde moi ma, o nåde moi ma, o nåde moi ma, deva. Shanti solja mocha, sortara notsoga. Amcha viva sorga rasa, ami tukano man kota, ami tukane. Tuझे मोय में पकड़ देता. O nod moy ma, o nod moy ma, o nod moy ma deva. Shanti solja mocha, sorgara notsoga. Jesu Christa, Deva Buddha, आमचे मागणे प्रार्थुया. देवा तुजेर पातोतल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणे कांयच पवित्र न्हय कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी कांतांच थावन आमचें कालीज सोदां काल तोखतल्या देण्याचेर दवरच्याक सोदतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवींचो खरो देव पवित्र आत्म्याची एकपणाची येतान राजवो चलयताय सासनाच्या सासना.
वाजच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी शालिमशा तावन कोण एकलो मनीस प्रथम फोलांचे उंडे, जोवाच्यो 20 बाकऱ्यो आनी गोट्या सयत हारवी कोणसां घेवन देवाच्या मनशांक दिवूंक आयलो. एलिसेवान म्हणलें, तें लोकांक खावूंक दी. पूण ताच्या सेवकान पोर्तिपाल केलो, 100 दादल्यांक हांव हें कशें वांटून दिवूं? ताणें आनी एक फावट सांगलें, तूं तें लोकांक दी, कित्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता, तीं खातलीं आनी वचून उरतलीं. ताणें तांकां वाडलें आनी खावूंक जातूच सर्वेस्पोरान सांगलोले प्रमाणे आजून उरलें. देवाचें उतोरें. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजो सदोल हात उगडून सर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. तुवें रोचलाय तें सगलें तुका दिनवासूं सर्वेस्पोरा. तुजी भोक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटीची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब. तुजो सदोल हात उगडून सर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. सोमेस्ताचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसोन दिताय. तुजो सदोल हात उगडून वांटाय आनी सगल्या रोसनाक दादोशी कोत्ताय. जबाब. तुजो सदोल हात उगडून सर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पोराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतेल्यांक सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सोदां लागींच आसा. जबाब. तुजो सदोल हात उगडून सर्वेस्पोरा तूं आमकां दादोशी कोत्ताय. भाग्योत पावलोन एफेसकारान बरयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयण्यांनो, हांव सोम्याचो कैदी तुमचे लागीं मागता, तुमच्या आपोवण्यांक सोबतात तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच खालती जायात, दुलोप आनी सोंसणिकायेची. एकामेकाक मोगां सोंसात. आत्म्यान दिलोलो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यान तेदना एकाच बरवशान तुमकां आपयल्यान तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक भावाट, एक स्नान, एक देव, सगल्या वयर, सगल्या भितर आनी सगल्या सोवें आसा तो सोमेस्ताचो बाप. देवाचें उतोरें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपल्या पोरजे मेळूंक आयलो. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवा वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू गालिलेच्या वो तिबेरेसाच्या दोयऱ्याच्या पोलतोडी केलो आनीक लोकांची उरपूस ताचे फाटल्यान गेली.
कित्याक पिडिवंतां खातीर ताणें केल्ल्यो खुणां तांणी देखलोल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनीक आपल्या शिसां सांगाताक थंय बसलो. जुदेवांचे पास्काची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनीक लोकांची वोड उरपूंस आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, हे लोकांक खावंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उंडे घेवंक जायत? ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान जबाब दिलो, एक एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनाराचे उंडे तांकां पावचे नात. ताच्या शिसां मदल्या एकल्यान आंद्रे शिमोन पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनीक 2 मासड्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता? जेजून म्हणलें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायतें तोंड आसलें म्हणटच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5,000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनीक देवाक दिन वासून बसलोल्यांक ते वांटले. तेच परी मासड्यो वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें. आनीक ते धादोशी जातूच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावंक न्हय. देखून ताचे खावन जातोच घोवाचे 5 उंड्याचे उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले आनीक अशें 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुणां लोकांक देखली. तेन्ना तांणी म्हणलें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबावेरीत होच तो. ती येवन आपणाक बोळान व्हरूंक आनीक राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणो आसलो. देखून तो कोट सोरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान मोगाच्या भाव भयणांनो, शेपाय शेबायनो आनीक जाणट्यांनो, कांय दीस फाटीं आमच्या सिमिनारींत एकटो भुरगो आयलो. सिमिनारींत भरती जावंक जॉयंट जावंक आनीक तो आपल्या आवय सांगाताक आनी तेच परी आपले शेमाय सांगाताक तो आयलो. आनीक हांवें ताचे शेमायक म्हणलें, तूंय तुज्या नातवा सांगाताक आयल्या? तेन्ना तिणें म्हणलें, फादर, ल्हानूचतान ही भुरगीं म्हज्या सांगाताक आसात. तांची आवय बापूय आसात, तरी आसतना तांकां हांव जाय. खंयसर वेता जाल्यार तो सदांच म्हाका घेवन वेता. ते हीं भुरगीं म्हज्या भोगलेकूच आसात, म्हणजे चड लागीं आसात. आनीक आतां सिमिनारींत येता आसतना तो म्हाकाय घेवन आयला. म्हजे बाबणीनो, आयज आमी शेपायक शेमायक वो जाणट्यांक भेटयलोलो दीस मनयता. शेपाय शेमाय आमच्या सांगाताक आपल्या नातरां सांगाताक आसतात, लागींच तीं आसतात. आनीक हो दीस आमी भोव करून उगडास करता आयच्या दिसाक भाग्यो जोकीम आनीक आनाचो, जेजूच्या शेपाय शेमायचो. दुबावेरीत जेजू जेन्ना ल्हान आसलो तांणी ताका खेळयलोलो आसतो. जेजू सांगाताक तीं खेळ्ळ्यांत आसतलीं. जेजूक ताणें जायत्यो बऱ्यो वस्तू शिकयल्यात आसतल्यो. शेपाय शेमाय कशी आपलो कायदो बरे भाशेन जोकीम आनीक आना आनी केला आसतलो. आयज तांच्या उगडासाक हो दीस
आमी आयच्या दिसाक तांच्या उगडासाक हो दीस आमी दवरला आमच्या शेपाक शेमायक तेच परी जाणट्यांचो उगडास करूंक. शेपाय शेमाय जेन्ना आमच्या घरांत आसात ती एक जावन आसा. सुरवाती उतरान आमी आयकलां ते भाशेन एक खांबी आमच्या फामिलींत आमच्या कुटुंबांत. आनी जी शेपा शेमाय आपल्या नातरांक जायत्यो बऱ्यो वस्तू शिंकयतात. जेन्ना आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक मारतात वो तांकां तापोयतात तेन्ना शेपाय शेमाय येतात धांवून तांच्या सांगात खेळटात, तांकां मागणें करूंक शिंकयतात. जायत्यो बऱ्यो वस्तू शेपाय शेमाय हे आपल्या नातरांक शिंकयतात. आमच्या घरांत जाणटीं आसात तीं आपल्या धाकटीं भुरगीं आसात घरांत तांकां तीं शिंकयतात. आयज तांचो आमी उगडास करता. आनी कांयचे दिसा म्हाकाय म्हजो शेमायचो उगडास येता. जेन्ना हांव ल्हान आसलो हॉलिडेजांक सुट्ट्यांक मामाच्या घरा वेतालो थंयसर म्हजी शेमाय ल्हान आसतना सदांच म्हाका म्हणटाली हो म्हजो नातू पाद्री जातलो. घोडयेक ही आपोणेची बी म्हज्या काळजांत पयलीं म्हज्या शेमायन घातली आसतली सदांच म्हणटाली. आनी तिच्याच मागणेनी घोडयेक आयज हांव पाद्री जालां. शेपायक शेमाय जावन आसा एक देणे आमकां देवान दिल्ल्या आमच्या कुटुंबांत. पूण जायते बरें मोचे बाबणो आयच्या समाजान आमी कितें पळयता जायतीं आमची जाणटीं आमची शेपा शेमाय घरांतली जाणटीं गोरदार आसुनूय भुरगीं बाळां आसुनूय एकसूरपणान जियेतात. एकसूरपणाचें जिवीत जियेतात. हाचो नदर मारले जाल्यार जायतीं आमची जाणटीं जाणट्याच्या घरांत आसात. तांच्या भुरग्यांनी तांकां पयस केल्यात. ही गोत आमच्या शेपाय शेमायची आमच्या घरांत रावतल्या जाणट्यांची. मोगोचे बाबणू एका गांवांत एक ल्हान भुरगें आसलें आनी ते आपले शेमायचो खूब मोग करताले. एक दीस ते इस्कॉलांतल्यान घरा आयले आनी ताणें पळयलें की शेमाय घरांत ना. शेमाय घरांत ना आनी शेमायक सोदून ते बेजार जावन रडूंक लागले आनी आपल्या आवय बापाय लागीं विचारलें शेमाय खंय आसा. आनी ती सांगूंक लागली ती सोयऱ्यांगेर गेल्या थोडे दीस थंयसर रावतली आनी येतली. मोशी बाबणो कांय दीस जावन गेले समोन जाले म्हयने जाले शेमायचीच खबरूच ना. आनी एक दीस हें भुरगें आपले इस्कॉलांतल्यान पिकनिकेक गेल्लें आनी थंयसर तांणी एक जाणट्यांच्या घरांत भेट केली. आनी हे जाणट्यांक ती मेळटा आसतना हे भुरग्यान आपले शेमायक थंयसर देखली. आनीक शेमायक वेंग मारून तें रडूंक लागलें आनीक आपले शेमायक परत घरा घेवन आयलें. तिच्या आवय बापायन मोचे बाबणो ही जाणटी म्हणून जाणट्याच्या घरांत तिका घातलेली कोण नासलोले भाशेन. हीच गोत आमची जाल्या. जायती मोगाची बाबा जी जाणटी आमची आसात घरांत आसात शेपाय शेमाय आमच्या घरांत आसात. तांणी जेन्ना तीं भुरगीं आसलीं तांच्यान जातालें तेन्ना जायते कोस तर तांणी काडले. आपल्या भुरग्यां पासून खूब वावुरली ती. आनीक आतां जाणटें जातात मोगाच्या बाबणो आमी कितें करता तांचो आमकां राग येता. जायतीं जाण दुयेन पडटात म्हणून ती आमकां नाकात. घरांतू सांगतात मुतात तांची कोस्ट ओर तांचें काम करूंक पडटा म्हणून आमी तांकां व्हरून जाणट्याच्या घरांत घालतात. कित्याक तांचें जातालें तेन्ना जायतें काम ताणें केलें. जायतीं शेपा शेमाय जाणटीं आमच्या घरांत आसात. तांचे सांगात आमी कशीं वावरताय गाय. हाव डू वी डील विथ देम. जाणटीं जाल्यान तांकां आमी सोजमवता गाय. जाणटेपण एक परत भुरगेपण आमी म्हणटा. जायते फावटी घोडीक त्रास दितात आसतलीं ती जाणटी जावन तांची गोत तशी जाता. तांकां आमी सोजमवता गाय आमच्या घरांत. मोगाचे बाबणो आयज घोडीक आमच्या घरांत जायना आसलें पूण जायत्यांच्या घरांत असलीच गोत. जोगणी आपल्या जाणटे आवय बापाय सांगाताक बाट बेसांक लागून शेमाय शेपाय आयज आमकां आमच्या सांगाताक नाकात. भुरगीं आसात भुरग्यांनो जरी तर तुमच्या घरांत शेपाय शेमाय आसात आनी तांचे सगळें ओनीत जाता तुमचो कायदो
फक्त आवय बापायक सांगूंक शेपाय शेमाय जाणटी ती तांकां सजमून घेवूंक आमचो कायदो. भुरगीं कशीं आमी आमच्या जाणट्यांक शेपायक शेमायक रेस्पेद मान दिवंक फावो. चवथो पडदेस आमकां सांगता आवय बापायक आनी वडिलांक मान दिवचो. देवान ह्या मानामात आमकां दिल्यात. ह्या मानामात आमी पाडटा काय. आमच्या घरांत जाणटीं आसात तांकां आमी रेस्पेद मान दिता काय. आमचेच लागीं आमी विचारुया भुरग्यांनो जेन्ना घरांत जाणटीं शेपा शेमाय आसतात तेन्ना तें एक जावन आसा बेसांव आमकां. जायते फावटी ती आमच्या सांगाताक आसतात आमचे पासत मागतात आमकां बऱ्यो वस्तू शिंकयतात मागणी करूंक शिंकयतात देवाची ओळख ती आमकां दितात. दे आर ब्लेसिंग टू अस. पूण तांचे सांगाताक आमी कशी हाव डू वी डील विथ देम. रेस्पेद मान दिता काय. आमी तांकां रेस्पेद मान दिवंक फावो. जर तर तुमचे आवय बापाय तांकां रेस्पेद मान दिनात तुमी तांकां सांगूंक गरजेचें. जाणटी आवय बापूय तुमची रेस्पेद मान दिवंक तुमचो कायदो. तुमी सांगूंक जाय भुरग्यांनो. जरी तर तुमी पळयतात ही ओनीत तुमच्या शेपाय शेमाय सगळ्यांक घडटा जाल्यार वी नीड टू अंडरस्टँड देम. आनी तशें बरें आयज आमी तांचो शेपाय शेमायचो उगडास करता तांचे पासत मागुया की देवान तांचेर आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हणून. जायतीं जाणटी शेपाय शेमाय हांगासर आसात. जायते कोर्सास तुमी काडल्यात भुरग्यांक ल्हानांतली व्हड केली आनीक आतां जाणटी जाल्यार गोडी तुमच्यान जायना आसलें काम करूंक. पूण बरे भाशेन तुमच्या भुरग्यां पासत मागूंक तुमचो कायदो. तुमच्या नात्रां सांगाताक वेळ सारूंक तांकां बरी देख दिवंक आनीक एके भाशेन तयारी करूंक देवा सांगाताक देवा चडशीं वचूंक. आमचीच भितर सगळो राग दुवेस कितें आसा कोणाची कूडनाटकाय आसा राग आसून पासून काळजान मनांत आसा तो सगळो सोडून दिवंक ही उरलेलीं थोडीं वर्सां बरे भाशेन सारूंक आनीक बरी शेपाय शेमाय जाणटीं घरांतलीं जावंक आमचो कायदो. आयज आमी शेपाय शेमाय पासत मागता आसतना उगडास करुया गुडेक आमची शेपाय शेमाय ह्या संवसारांत ना आसतलीं जशीं बरी म्हजी नात तांचो हांव उगडास करता. तुमी तुमची शेपाय शेमाय गोडयत ना जाल्यार तांचो उगडास करुया आनी तांचे पासत मागुया की देवान तांकां सुर्गीचो राज फावो केल्यार पुरो म्हणून. आमेन. सगळीं उबी रावया आनी एकाच ताळे आमचो बोवाट आमी परगटुया. सोत मानता देवा सोर पोदविदार बापा स्वर्गार आनी पितमेच्या रोसनारा आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुता आमचे सुम्या तो पळयतात मेवरे गुरे समावलो हांक वामरे तें सोलमलो पोंस प्रतिकाल ताणें कोस सुसले ताका कोसा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्या मोदे देंवलो तिसरे दिसा मिल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पोदविदार देवापाच्या उजव्याक पोसलाय तुयें जिवन मेल्यांची मुसबी करून येतलो. सोत म्हणटा पवित्र आत्म्या कातोलीक पोविसुबी भक्तांचो एकदार पातकाचें बोगसुने कुडीचें जिवंत पोन सासणाचें जिवीत. आमेन. मुखाची भावणी देव जावन आसा आमचो बाप आनी आमचो बाप जावन आमच्यो गरजो कितें तें ताका खबर आसा. तरी आसतना ताणें सांगलां मागात आनी तुमकां मेवतलें. हेच भावार्थान आमची कांय मागणी आमच्या जाणट्यां खातीर आमचे शेपाय शेमाय पासत आनीक आमच्या समाजा खातीर कांय मागणी देवा मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवा उतरा वरवीं बावात्यांक भोग करून शेपाय शेमायक आनी जाणट्यांक ताच्या अस्कोतायेच्या वेळार कुडी आत्म्यात सोद सोरोवंक तांकां दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आय सोम्या आमचे मागणे प्रवाय आय सोम्या आमचे मागणे प्रवाय. आमच्या शेपाय शेमाय आनी जाणट्यांनी जायते दूख कोश्ट आनी आवगड परिस्थितीक भुरग्यांक वाडयल्या तर भुरग्यांनी तांकां बरो मान रेस्पेद दिवंक आनी नातारांनी तांकां मोगान वेंगयल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आय सोम्या आमचे मागणे प्रवाय आय
आमची शेपाय शेमाय आनी जायतीं पिडेत कोश्टतात तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी जिवी आसलोल्यांक हांसतें खेळटें जिवीत आनी मेलोल्यांक सासण्याचें संवस्कार दिवंक देवा लागीं मागुया. जायतीं आमची शेपाय शेमाय आनी जाणटीं हाजिलांत एकसुरपणान हुस्क्यान दुखां घडोवन दीस सारतात. तांचें जिवीत कुरपेन कुशालकायेन आनी बेसांवांनी बोर म्हूण देवा लागीं मागुया. भोव सर्गीचे बापा, कांय मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान दोवेन ते मानून घे आनी कितें बरें आसा तें आमकां फाव कर क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. Amen. C6, page 30. C6. म्हज्या भावणीन म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदारी बाबाक मानतात असलीं सा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे नेक्या पवित्रसभेच्या दवा सवेस्पोर मानून घेवन. सर्वेस्वरा, तुज्या उदारपणान आमकां दिलें ती देणी आमी तुका वंपतांव. ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सासांच्या सुखाक पावय. आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची कळसां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परादायो बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय वशें आमी कोरूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारान सासनचे देवा, सोर काळी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दोयीन ताका सोडयलोय.
ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाताक आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायतां. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशीन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी घातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्यान सासणीक करोराचें रगत पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत हें बरयतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bavartațu gud purgotuia. Sumia Jesu, ami vondo padam, ani ilta se ne pieta. De ilre pavni, no voi povane so, ami tuce monon kurkuta. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपण उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरुणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं मुखार तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनीक जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकटें कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बेगीन बापा, फिलीप नेरी आमचे गोडी बापा, सगळे यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवंसो दोन मेलें तें आमच्या भाव भयणीची काकलूट कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मेलोलें समेस्तांक तुजें पोचडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मारिया देवाची माय सांगाती बेगीन दवर दिता आनी चोर काळें तुका मानवलें त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोरवंदन आनी फैव तुका सासनाच्या सासना. मोगाचे बाबूण आमी आतां जेजून शिकयले मागणें म्हणूंक वेता आनी हे मागणें म्हणूंक वेता आसतना केरपणे मागुया आमच्या जाणट्यां खातीर, आमच्या फिरगोजेच्या सगल्या जाणट्यां खातीर, तेच परी शेपाय शेमाय खातीर, की देवान तांचेर आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हणून सदांच आनी तांकां बरी भलायकी दवरूंक आनीक आमी सदांच तांकां रेस्पेद आनीक मान दिल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं जेजून शिकयले मागण्या उद्देशी मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज कायो,
तुजे कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटोय रायस समकांदी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां कारणांत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार देवगून जिवितां सोवस्के आमकां दी सोरींचे सुगाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवंशाक अंतर एकतां तर आमकां तुजे उदार काकलोटीन सोर पातकांतली सुडोय आनीक सोर आकातांतली वाटाय कित्याक राजोटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजे सासनाच्या सासना सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे दौलतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर डिस्काल आनी तुजी कुशे बोरमेन तिका शांती दिया तूंच तिका आयकोडून सांबाळ जो जियेता राजवो चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोव्या आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक माय मोगान जेजूची शांती दिवया देवाचे शरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर देवाचे शरे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर देवाचे शरे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी म्हजे बाबडो ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटा ती शेळीचे जेवणाक आपयलें ती आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली Kilkolu mozo wotmo Musiak salian Daci vidu sitli Dori tuce Karismo waktoli Maka tosos Surut putonaka Dori tuce Karismo waktoli Maka tosos Surut putonaka Dan bok laglia Moja wot miang Jesu Moji kandus Sola melia mulia E Jesu ye Tukawa shirauta Tuce shibai Bosnos magacimna E Jesu ye Tukawa shirauta Tuce shibai Bosnos magacimna मोगाळा जेजू ह्या वेळार तुवें आमच्या काळजान बिराड केल्या पासत आमी तुका दिनवासतांव आयज केरीत भाशेन तुका आमी वाखाणटाव आमच्या शेपाय शेम्याच्या जिविताच्या देण्या पासत ताचो मोग आनी अपुरबाय आमच्या जिवितांत कुशाळकाय हाडटात तांच्यो काणयो आमच्या मनांत रिगून आसात तांणी दाखयलोलो तुजो मोग आमच्या काळजांत आसा आमोरी तेर्स मागणें आमकां शिकयलें ह्या तांच्या सगळ्या बरेपणा पासत तुका दिनवासतांव जेजू सगळ्या आमच्या शेपाय शेमायक आनी जाणट्यांक तुज्या आशिर्वादान बोर प्रार्थुया सुर्गींचे बापा
तुज्या पुतान आपल्या कोश्टां मोर्नाच्या उगडासाक उतरावट्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोची कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सोव्या आसूं. सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून याज क्रिस्त शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.